On this sacred occasion of Ganesh Chaturthi, I extend my warm wishes to each and every one. As we welcome Lord Ganesha in our homes, let us also welcome his message of wisdom, harmony and responsibility. This year, let us celebrate it in an eco-friendly way, protecting our rivers, fields and environment for generations to come. And as we bring home Lord Ganesha, let us support our local craftsmen and artisans who, with devotion and tradition, keep up our culture and alive. May Lord Ganesha bless our Goa with peace, prosperity and unity. Ganpati Bappa Moria. Ganpati Bappa Moria. गणपती हा तो मेन 3 घरवडींचो मेळून आमी एक गणपती दवरून साजरो करता. म्हणजे साधारण आमच्या फॅमिलीन 50च्या वयर लोक असतात आणि सगळे एकट्टी येऊन आमी हो गणपती साजरो करता. ह्या ओनूचे जे डेकोरेशन तुम्ही केलेले आसा ते कशा पद्धतीन केलेले आसा आणि कितें वापरून केलेले आसा? आता कशें आसा की आमची सगळी घरवड मेळून एक हांगासर सणांकूच येता. सो हांगासर खंयचे बरे कार्य आसता देवाचे तेन्नाच आमी येता म्हणून आमी ह्या वर्सा थीम ठरयल्लो तो दगडूशेठ. सो ह्या घराचो देखावो आमी एक देवळाच्या रुपांतरण करपाचें ठरयल्लें आनी तसोच आमी प्रयत्न केल्लो आसा. सो जी तुमी हांगासर सजावट पळयतात ती एक कार्डबोर्ड पुठ्ठ्याच्या मदतीन तो सगळो आमी प्रकार हांगासर घडोवन हाडलेलो आसा. मागीर पायप जावं कसले खांबे करपा खातीर पायपाक तांकां पुठ्ठे लावन कागद लावन अशे पड्डे बी लावन आमी ते सगळी डेकोरेशन केल्लेलें आसा. जशें तेणें सांगलां म्हज्या भावान की आमकां 2 म्हयने लागले हे सगळें करपाक. कटींग जावं सगळें हातान केलां, नथींग इज मशीन मेड. आणि सगळे कार्डबोर्ड म्हटल्यार ते कार्डबोर्ड इज व्हेरी टफ टू कट. आमी आतां थर्मोकॉल घेतलो जाल्यार ताका शोल्डरींग मशीन येता. सो आमी इट इज व्हेरी इजी टू डू डिझायन्स एंड ऑल. आणि कार्डबोर्ड म्हटल्यार कशें हात बी दुखता. सो ती सगळी मेहनत आसा हेच्या फाटल्यान. मेहनत आणि भाव भयणां एकठांय येता त्या टायमाचेर ते सगळें करपाक आणि ती एक बॉन्डिंग क्रिएट जाता. सो अशेंच चवथ म्हटल्यार एक व्हडलो सण जो वर्सान फकत एकूचदा येता. म्हणटकूच त्या सणाक अशी खोशयेनताय सगळी एकठांय येवन सगळे एकमेकाक साथ दिवन करपाचें. Like, subscribe and get notified.